बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. ये पवित्र आत्म्या रसणारा आणि ये कृपेची बहालारा बरी काळजा तुझी रचना ये कर आमकां तुझी तेंपला. धाड तुझ्या आत्म्यांक सगळे नवे जावन येतले आनी संवसाराचें रूप तूं नवें करतलोय. प्रार्थुया. देवा आमचे बापा, तुवें तुजे पवित्र आत्मे वरवीं भावार्थाची काळजां आनी मोना उजवाडायली आनी तांकां तुज्या जिविताच्या गुटाची ओळख दिली. त्या आत्म्याच्या उजवाडान कितें सारकें तें समजून घेवन ताची रूच दवरूंक आनी त्याच मोगाच्या आत्म्याची बुजवण सदांच आमकां भोगूंक आमकां फावो कर. आमच्या सुम्या तुजे पुता जेजू क्रिस्त वरवीं. आमेन. एकठांय जातना आमी देवाच्या मुखार आमी पातकी बोरता. खालती कांय ताचे बोगसडे आमी मागुया. म्हज्या देवा, हांव तुका सत म्हणटा, हांव तुजेर पाती येता. सर्व वस्तू परस हांव तुजो मोग करता. सगळ्या म्हज्या आत्म्यान, सगळ्या म्हज्या काळजान आनी सगळ्या म्हज्या बळान तूं सोर बरो देव देखून आनी हांवें तुजो मोग करूंक फावो देखून हांव तुजो मोग करता आनी तुज्या मोगा पासत म्हज्या अपराधांची काळजान तावन दूख दवरता. म्हज्या पातक्याची काकलूत कर. आमेन. आतां मागुया आमच्या पाप साहेबाच्या येवजणे पासत ह्या दिसांनी खेरीत भशेन मागता. मी मागोंक ही पिडा कोरोना व्हायरस त्याचेर आमी जैत व्हरूंक, त्याच बरोबर ह्या संवसाराचो ह्या भुमीचो आमी सांबाळ करूंक. मागुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मोरये कृपेन बोरलेले सोर्बेस्पोत चिताय आसा स्त्रियांमध्ये तुजो दैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काळ. आमेन. आमचे मायेक आमी उलो मागता. तुजे आश्रय खाल आमी रिगता भाग्यवंती माई देवाचे. बेपरवा करी नाकाय आमचे मागण्यांची आमचे गरजांनी, पूण निवार आमकां सर्वय विघ्नांतली. उनोदवंती आनी भाग्यवंती अंकवरी. शाश्वत आदाराची माई, तुजें नांवूच घेतल्यार आमचे काळीज विस्वासान बोत्ता. मोगाळे माये, म्हाका मजत कर. हांवें सगळे म्हज्या काळजान म्हज्या देवाचो मोग आनी चाकरी करूंक. मोगाळे माये, म्हाका मजत कर. आमी केन्नाच मागण्यांची बेपरवा करिना जावंक. मोगाळे माये, म्हाका मजत कर. निर्मळपणाच्या पवित्र गुणार आत ताळण्यांनी. मोगाळे माये, म्हाका मजत कर. हांव पातक्यान पडल्यार त्या निर्भागांतलो बेगी उठूंक. मोगाळे माये, म्हाका मजत कर. पातकेची संवय सोडून दिवंक आमी सगळे बळान वावरूंक. मोगाळे माये, म्हाका मजत कर. संवसाराच्या बुळवण्यांक, खोटे इश्टांक, पोरच्या पुस्तकांक आनी चलचित्रांक हांवें धीर घेवन पाठ करूंक आनी तांचे कडसून पयस रावूंक. मोगाळे माये, म्हाका मजत कर. सबार पावटी आनी भक्तीपणान कुंभसराचो गुमुन्याचो साक्रमेंत घेवन क्रिस्ती जिविताचे आनी म्हजे बेसाचे कायदे पाडूंक. मोगाळे माये, म्हाका मजत कर. कश्टां उपराधा मध्ये सोंसणिकायेन देवाचे कुशीर राज्य जावूंक. मोगाळे माये, म्हाका मजत कर. पिडेंत आनी दुखींत, दुर्बळकायेंत आनी आकांतांत मोगाळे माये, म्हाका मजत कर. मन बदलून देवाशी परतूंक हांवें दिसान दीस पाटिना रावना जावूंक. मोगाळे माये, म्हाका मजत कर. सदांच हांवें तुजो मोग आनी सेवा करूंक आनी तुजो आलाशिरो मागूंक. मोगाळे माये, म्हाका मजत कर. हेरांक तुज्या मोगा सेवेचे आनी तुजो मागचे बाटेर पावूंक. मोगाळे माये, म्हाका मजत कर. मोर्न लागीं पावतोच
हांव सासणाक भितर सरता ती घडयेर मोगाळे माये म्हाका मजत कर. म्हजी निमाणी घडी पर्यान आमी निमाणो संस्कार सोडी पर्यान तूं म्हजी जतन कर. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. आमचे पासून माग शाश्वत आदाराचे माये क्रिस्तान बासयलान तें आमकां फावो जावच्याक. प्रार्थया सोरपोत बेदारा आनी आमकां काकुचरा कुचरा देवा देवा जाणे निमच्या कोलाक आदार दिवच्या पासत निर्मलाय आंवकार मरेक मारीक जावंक आवय तुज्या एकल्याच पुताची दी आनी तुका प्रार्थना तिच्या मागण्या वरवीं आमी पातकाचो आसो वांटूंक आनी करूंक तुजी सेवा निर्मळ काळजान त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. आमेन. थोडो वेळ उगडास करुया. जी सायबरीचे उदेशी देवान आमकां वेगवेगळे दिल्यांत आमकां पिड्यांतली आमकां सांबाळल्यांत देवाक आमी आर्गां दिता मायेच्या बागड्या वरवीं. आनी तेच पळय खातीकायेन जें आमी मागता देवान आमच्या सायबरीच्या मागण्या वरवीं आमकां फावो करच्याक ते भशेन हे पिड्यांतली आमकां सुटका दिवंक. आनी आज सांजे जायत व्हडले वाडोल येतले मुंबय गांवांत देवान आमकां राखूंक आनी सांबाळूंक. ह्या विस्वासान नोबेलांच्या मागण्यांत आमी वांटो घेवया. शाश्वत आदाराचे माये पळय म्हाका एका निर्भाग्या पत्क्याक तुज्या पांयां लागीं हांव प्रार्थना तुका आनी दवरता तुजेर सगळो म्हजो विश्वास. एकाकुतीचे माये चुरचूर कर म्हजे हांव आयकतां सगळ्यान तुका पाचारिल्ली आश्रय आनी बरवशा पत्क्यांच्या जावं तर म्हजो आसरो आनी म्हजो बरवासो पाव म्हाका मोगा पासत जेजू क्रिस्ताचे उगड तुजे हात म्हाका एका दुर्बळ पातक्याक जो जी येता आनी आपल्याकूच पेटवता तुका तुजो चाकर कसो. हांव आशिर्वाद आनी अर्गान देवाक दितां दिलो देखून म्हाका ताच्या काकुलतेन हो विश्वास तुजे थंय खात्री जशें हांव सत मानता म्हज्या सासणाच्या सरसांवाची खोटा जायते फावटी आदीं निर्भागी जावन पडलो कित्याक हांवें तुका उलो केलो ना. हांव जाणो तुजे मजतीन हांव जैत व्हरतलो. हांव जाणो तूं म्हाका मजत दितली म्हूण जर हांवें म्हजी भेट तुका केल्यार तुजेर पातयेवन. पूण भियेता पातकांच्या ताळण्यार तुजो आदार मागलो जायत म्हूण आनी इबाडून म्हूण म्हजो आत्मो हो तो उत्पादता उपकार जो मागता तुजे थंय आनी हांव परतून मागता तुजे लागीं. तुका दिसता त्या प्रमाणे कोण भाशेन केन्ना म्हाका तो मेळोवंक आनी अदीक करूंक एमकोड्याच्या चुपक्यांच्या वेळार सदांच तुका उलो मारूंक आनी म्हणूंक तुका हे माये आदार म्हाका दी. शाश्वत आदाराचे माये निर्मी नाका हांवें सांडूंक म्हज्या देवाक. आमेन. शाश्वत आदाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासून माग. निमान बरये कृपेन बोरलेले सर्वेस्पोत चिता आसा स्त्रियांमध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझं पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. शाश्वत आदाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासून माग. निमान बरये कृपेन बोरलेले सर्वेस्पोत चिता आसा स्त्रियांमध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझं पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. शाश्वत आदाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासून माग. निमान बरये कृपेन बोरलेले सर्वेस्पोत चिता आसा स्त्रियांमध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझं पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. भाग्यवती मरिये आदार दी ओरस्तांक सांपडलेल्यांक मजत कर ओस्कोच काळजांच्या माग परजे पासून ज्या शरांदी देवाच्या मिळाल्यांची विनोद कर सगळ्यांक देवा भेटलेल्या अस्तुऱ्यां पासून फावो कर तुजो आदार सगळ्यांक जे मागता तुजो सासणाचो आशिरो. तुका केल्या आमचो आसरो सायबिणी आदार दिना गरजान आनी दुखी गतींनी. प्रार्थया सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें आमकां दिली माय मारयेक आमची माय करूंक सदांच तयार आमकां आदार दिवंक जिच्या ओचापाच्या उपकाराक आमी मान दिता आनी मागता तुज्या लागीं आमकां फावो जावंक तिचा मायपणाचो आशिरो
भोगोंक पावूंक सदां काळ फळ तुजें सोडूनचो तूं जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक आमेन. मोगाळ माय माग मज पासून स्वर्गांनी तुझे सून हयस पयन करता मडखोर पडयान जिनयेन खरकोस दर्यान ओ आमकार माय उजळनाथान परजळ्ळा मैमेच्या सांबाळून बुजोय तूं बाळक्या गोडव्या मोगान तुझ्या मोगाळ माय मागमोच पासून जताय थांबय नाका सर्गेन सासनाक तुज मोगाणी ओलोत फावसो म्हाका. मोगल भाव भयणीनो, आयज धाकटो नियाळकोचे सुवातेर एक थोड्यो लोक हे कोरोना व्हायरसाची आमकां मेळूंक हांव आशेतां. न्हय बेश्टी ओळख दिवंक ती ओळख घेवन देवाक कितें जाय आमचें सोबें आमचें थंय आमी एकामेका पासून मागूंक एकामेकाचो मोग करूंक एकामेकाक आमी सांबाळूंक. हो व्हायरस मनीस आमच्या जेवणा वरवीं वा एकमेकाच्या वरवीं वा दुसऱ्या कोणा वस्तू वरवीं आमकां येना. हो व्हायरस एक मनीस दुसऱ्या मनशाक दिता. हो व्हायरस आमचें जिवीत आमचे कुडीन रावता. जेन्ना आमकां खोंकली येता वो आमकां आमी शिंगूंक येता तेन्ना आमच्या तोंडान थावन बारीक बारीक उदक भायर सरता. आमच्या दोळ्यांनी जायते पडेन आमी नदर दिनात पूण ह्या बारीक बारीक उदकांत हो व्हायरस रावता. आनी आमचे थंय खोंकली केल्या उपरांत शींग खोंकली गेल्या उपरांत हो व्हायरस हे उदक दुसऱ्याचेर पडटा. त्याच्या तोंडार उतांच्या आंगार हो व्हायरस उरता. थोडे म्हणटात थोडो वेळ उरता वो जाय थोडे दीस देखून उरता. हो व्हायरस आमच्या कुडीन आयले उपरांत सगल्यांक वायट करूंक जायना. जो मनीस बरी भलायकी आसा घोटाय आसा त्या मनशाक हो व्हायरस कांय वायट करिना. पूण जो मनीस अशोक जाल्या जायत दुसरे पिडेक लागून डायबिटीज TB कॅन्सर आमची आंग अस्कोत जाता अशोक जाता तसल्या मनशांक ही पिडा गोत धरता. तेच परी जाणट्या मनशांक जाणटे पिराये वरवीं तांचे शक्ती उणें जाल्या हो आमच्या धाकट्या भुरग्यांक हो व्हायरस गोट धरता. हे व्हायरसाक लागून आमकां थोडो जोड येता. 1 दीस 2 दीस 4 दीस 5 दीस जोर येयत आसा. आमकां सुकी खोंकली येता बोगोर बोगोर सुकी खोंकली आमकां येता. ते उपरांत आमचो स्वास रोखडोच येना आमकां कठीण पडटा स्वास घेवंक. त्या वेळार गरज आमी डॉक्टराशी वचूंक आनी त्या उपरांत हॉस्पिटलांत वचूंक. हो व्हायरस बंद करूंक मारूंक अजून आमचे लागीं कांय वखदां नात. पूण हॉस्पिटलांत आमकां तो सांबाळ करतात. दुसरीं वखदां दितात, ऑक्सिजन वेंटिलेटर हाचो उपयोग करतात जे वरवीं हो स्वास आमच्या जिवितांत आमी सांबाळूंक येता. डॉक्टर म्हणटात जाय तो लोक बरो जाता पूण थोडो लोक मरण पावता. हो वता शेवट ह्या व्हायरसाचो आनी त्या पासून गरज आमी हो व्हायरस पयस करूंक सांबाळूंक जाय. हो व्हायरस एका मनशांतल्यान दुसऱ्या मनशाक वता. तो जेवणांतल्यान हो व्हायरस पयस करूंक आमी जेवणांतल्यान सांबाळूंक जाय. आनी त्या पासून जेन्ना सरकार म्हणटा आमी मास्क लावंक जाय, तोंडार आनी नाकार हो मास्क आसूंक जाय. कित्याक जेन्ना आमकां खोंकली येता वो शींक येता हें उदक दुसऱ्याचेर पडचें ना आनी तेच बरोबर दुसऱ्याचें आमकांय लागचें ना.
पूण जायते फावटी आमच्या आंगार हे उरता, कापडाचेर उरता, आनी ते पासून म्हणटात जायते फावटी आमचे हात आमी धुवंक जाय. खोंकली येता जाल्यार वा आमी शींक येता जाल्यार आमचो रुमाल आमच्या हातान घेवंक जाय. हे भाशेन आमचो त्या तोंडांतलें उदक वा नाकांतलें उदक बंद जातलें, दुसऱ्यांक पावचें ना. तेच परी गर्दी आसा जाल्यार तुमी वचो नाकात. जायते फावटी बाजारांत आमकां कितें गरज म्हूण आमी पोसता एकामेकाक, म्हाका जाय म्हाका जाय, हे वस्तू पयस करूंक जाय. जर लोक आसा गर्दी आसा पयस राव, लागीं वचो नाका. आनी हे वरवीं हो वायरस आमचेर येवचो ना. आनी आमी घार गेल्या उपरांत हो वायरस आमच्या फॅमिलीक दुसऱ्यांक लागचो ना. आनी त्या पासत घरांत गेल्या उपरांत म्हणटात आमी आमचे हात पांय धुवंक जाय, गरज पडल्यार आमी न्हावंक जाय, कापडां बदलूंक जाय, कित्याक वायरस आमचे कुडयेर उठता वा कापडाचेर उठटा. केन्ना हो वायरस मोडटलो तें आमकां सारकें खबर ना. आनी त्या पासून ही चोच आमी दवरूंक जाय. हांव कित्याक हांवें सांगता, न्हूच एवढो घेवंक, पूण एवढो घेवन एकामेकाचो सांबाळ आमी करूंक. म्हणटा आमी देवाचो मोग करूंक जाय आनी पेल्याचो मोग करूंक जाय. आनी जोत तर हांव चोत्राय दवरिना तेन्ना हांव पेल्याचो मोग करिना, म्हजो फॅमिलीचो मोग करिना. चिंती नाका तो कांय वायट जावंक ना म्हूण दुसऱ्यांक कांय वायट जावचें ना. तुका वायट जावचें ना खरें, पूण ती वायरसा वरवीं दुसऱ्याक वायट जातलें. तुज्या फॅमिलीक, ती जाणट्या घरांत उसळ्यांक, धाकटी भुरग्यांक ही पिडा गोत दवरतली. त्या पासून मागुया देवा लागीं, सायबा आमी आल्या तुज्या मुखार सायबांच्या आदारान ह्या पिडेचेर आमी जोयत व्हरूंक. पूण पयले सुवातेर आमी घडटा तें करूंक जाय. आमचो सांबाळ आनी आमच्या फॅमिलीचो सांबाळ आमी करूंक जाय. आनी त्याच बरोबर तुका आमच्या दोनयांक आमी उलो मागूंक जाय, सायबा तूं आमकां पाव, शाश्वत आदाराची माये तूं आमकां राख आनी सांबाळ. आमची मोगाळ मायेक आमी आतां उलो मारुया. भोव कोण बडे आंकवार मरये, उगडास दवर कोण तर तुजो आसरो घेवंक धांवलो. तुजो आदार मागूंक तुजी मजत सोदूंक गेलो. तुज्या हातांतलो आलाशिरो घेनासतना उरला म्हूण केन्नाच आयकूंक येवंक ना. ह्या बरोवश्यान रावन हांव तुज्या गोपान धांवून येतां. हे अवकारीच्या अवकारी माय म्हजे, तुजे सरशेन हांव येतां. हांव पातकी आनी दुखेस्त तुज्या मुखार उबो रावतां. हे देवाच्या पुताचे माये, म्हज्या मागण्याची बेपरवा करूं नाका, पूण दया करून तें आयकून घे आनी फळादी कर. आमेन. आतां आमच्या दोनया देवाक साक्रमेंतांत आल्ताराचेर दवरता. तूं आमचो दोनी आमचो रोचणार, ताचो आशिर्वाद विस्वासान आमी मागुया. मागुया. काकुत्सरा शिव्या जेजू, उगडीत नासलेल्या काकुतीन आनी शेवट नासलेल्या मोगान ओजे पंचा आल्तरा पेल्या साक्रमेंतांत तूं रावलाय. सदांच सोंग आमचे मदें संवसार सोंगो पर्यान. तुज्या दोयाळपणान आमची मोती घेण्याना वयर तुजी सोत्या चलोय. तुज्या बोड्या मोगान आमकां शेगुणेची वाट टाकूंक शिकय. तुज्या थोर बोळान सगळ्या कोनिश्टांतली, आकांतांतली आनी पातकांतली आमकां निवार. आनी ह्या वरवीं आमी सदांच जिवूंक तुजें जाय आनी तुजें सांगत ह्या संवसारांत
आनी उपरांत तुज्या महिमेन देवस्थानांत स्वर्गार बगूंक तुका सासणाच्या सासणांक आमेन. आमेन. आमची पेडवंत प्रसोद आमी मागता आमचो आदार सुमेच्या नवार ताणें स्वर्ग आनी संवसार रचला सुमी आमची मागणी आयकून घे आनी म्हज्या रुदान तुजेशी पाव सर्वेस्फोर तुमचे सव्य आसूं आनी तुज्या आत्म्यांत हांय प्रार्थना तुका सुम्या देवा ह्या तुज्या भुरग्यांक फावो कोर सदांच बगूंक कुडीची भलायकी आनी मनाची शांती आनी अनोदवंत आदारान बागेवंत सदांच सांगपार मोरयेच्या ते निबारूंक हे काळाचे कोंतींतली आनी बगूंक पावूंक सास दादोसपण क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. आमेन. सुमी जेजू क्रिस्त तुमचे मदें आसूं तुमकां राखूंक तुमचे विशीं तुमकां बाळगूंक तुमचे मुखार वाट दाखोवंक तुमच्या फाटल्यान तुमचें जतन करूंक तुमचे वयर तुमचेर आशिर्वाद घालूंक जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगती जियेत आनी राजभर चलता सासणाच्या सासणांक आमेन. शाश्वत आदाराचे मायेच्या मागण्या वरवीं सोर पोतिदा देवाचे बेसांव बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे तुमचे वयर देवूं आनी सदां काळ तुगूं आमेन. आमेन. Marie povit चित्रथा दुगडव्यांच्या दोळ्यांनी पळे शाश्वत आदाराचे माये सरपर तुझ्या पाया लागी तुझे वेंगेंत बाळोक तुझो ओरोम तुझ्या सुख दुखाचो केदो संतोष कळ दुख तुझे माये तुखास्तेन हावे येद्यावर त्या साक्रामेंटा सरपट नमस्कार कोरया त्या पन्यान दाखलेच्या बदलेक नव्यो रिती आधार्या अस्कोत विश्व्यांक आदार दिवच्या भावार्थान सोत मानुया जोशें बापाक तोशें पुताक अनदानी स्तुती जावं नोमान वर्णन पदवी प्रथा फांकन गाजोवन दिवेना दोगांय थानूक जन येतेल्या एक सारकी वाखाणी जावं आमेन. प्रार्थया देवा ह्या वचपाच्या साक्रामेंतांत तुवें कुश्टाच उगडास आमकां दवरलाय नेरमी आमी मागता नमस्कार करूंक तुजे कुडीच्या आनी रोगताच्या पुरूत मिस्तेर ह्या वरवीं आमी सदांकाळ बगूंक तुजे सोरवणीचो फोड तूं जियेताय आनी राज चलयताय सासणाच्या सासणांक आमेन. सुदोय जावं देव सुदोय जावं ताचें पवित्र नांव सुदोय जावं जेजू नीज देव आनी नीज मनीस सुदोय जावं जेजूचें नांव सुदोय जावं तें भोव पवित्र काळीज सुदोय जावं तेजें भोव आमोळीक रगत
सदैव जावन जेजू आल्तराच्या भोवपवीत साक्रामेंतांत, सदैव जावन पवित्र आत्मो बुजवंडार, सदैव जावन देवाची व्हड माय भाग्यवंत मरी, सदैव जावन ते पवित्र निश्कळंक गर्भ संभाव, सदैव जावन तिच्या कुडी आत्म्या सयत सर्गार व्हरप, सदैव जावन मारयेचें नांव ती रांकवारांनी माय, सदैव जावन भगवंत जुजेत भोव निर्मळपती, सदैव देव तेच्या बुदा आनी भक्तांत आय. My bokar, my sundari, adhar magta adharli, kotavil vichitramkari, pav my pratavami, Marie pav tum pavam ka, Marie pav tum pavam ka, pav sorvus kya contini, Marie pav pratavami, Marie pav duki contini, pidestam volvolyani, falhan distan cervus varum, bolaiken santos portun, Marie pav tum pavam ka, Marie pav tum pavam ka, pav sorvus kya contini, Marie pav tum pavam ka. Yadikang paumatripoinang papsaibak rasvolkiyaw amitan che porkol katelang sangatin sukti sorgan Marie pav tum pavam ka, Marie pav tum pavam ka, pav sorvos kya contini, Marie pav pratavami, Marie pav anganaslyang, amchi kalza haundetlyang, Tangkai tuja ke mayasriyan, raksambay bay vitorlyang, Marie pav tum pavam ka, Marie pav tum pavam ka, pav sorvos kya contini, Marie pav pratavami. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्मेचे नावी. आमेन.